like, subscribe and get notified. The situation in Polem village highlights a stark contrast between Goa's high education ranking and the actual conditions in rural areas. School is the temple of knowledge, but this Balwadi in Polem village took the saying seriously, forcing children to study in a temple without basic necessities like toilets, running water, or a safe play area. What makes this issue even more frustrating is that a primary school just 20 meters away has an unused room that could easily accommodate the Balwadi. Despite villagers raising this concern with MLA Ramesh Tavadkar for past 2 years, no action has been initiated. Meanwhile, children continue to use open spaces for toilets, share unhygienic water for washing, and remain confined inside the temple due to the risk posed by the nearby main road. School is a temple of learning. तुम्ही ऐकलाच असतले, पण तुमका पळोवपाक जाय जाल्यार तुमका पोळे हे गावाक येवपाक पडटले. हांव आसा पोळ्या आणि तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळयता हे राधाकृष्ण देऊळ आसा. हे राधाकृष्ण देवळाक बालवाडी चलता हे पोळे गावची. हेच देवळा तेकोन प्रायमरी स्कूल आसा, तितून भितर 2 टीचर शिकयतात आणि बालवाडीक बी 6-7 भुरगीं आसा ती हांगा हे बालवाडीक शिकयतात. आता सरकाराक स्पेशली आमदाराक सगळें खबर आसा ही जी बालवाडी आसा ती हे देवळाक चलता. आता कसली मजबुरी जाली सरकाराक की देवळाक बालवाडी चलपाक पडली. आता गोवा हे 3रे एज्युकेशन स्टेट आसा, 3rd नंबरार आसा आणि अशी समज परिस्थिती आसा जाल्यार 3रे नंबरार आसून जे बाकीचे नंबरार आसतले स्टेट तेंचे कितें हाल आसतले. आता हितूक हे जे देवूळ आसा तितूक जे भुरगीं ल्हान भुरगीं आसा तेंचे फ्युचर हांगच्यान स्टार्ट जाता. ते भुरग्यांक सध्या टॉयलेट ना, तांकां सारकी फॅसिलिटीज ना, कांयच ना, तशी ती भुरगीं शिकतात. आता पळोवंक शकतात ही देवूळ आसा आनी हितून बालवाडी शिकता आनी तेका तेकोन प्रायमरी शाळा आसा आनी हे रस्त्याक हो पळयात गाडयो येता वयता बिचार. आता हे भुरग्यांक थंय वचपाक जाय जाल्यार कितले हाल जातले आनी कितले तांकां शिटूक रावपाक पडटले, गाडी येतली काय ना ती. आता हांगा टॉयलेट ना म्हणून हे शाळेची टॉयलेट यूज करतात. थंय बाई सांगता की आमी केन्ना पळयलीच ना तेणी थंयची टॉयलेट यूज केल्ली. हांगची टीचर हांगची ज्यो ह्यो आसा बायो त्यो म्हणटात आमगे तांकां केन्नाय मुतोंक जाल्यारूच व्हरता आनी म्हणल्यार यूज करतात पूण केन्ना तांकां जाल्यार व्हरता. नळ नासलेल्या कारणान हें उदक बालदी भरून हांगा तांकां भुरग्यां खातीर दवरलेलें आसा. टॉयलेट तर थंय आसात, तांकां हांगच्यान थंय वचपाक पडटा. देवूळ पयलींच्यान आसा. आतां बालवाडी म्हणून तेमकां खंय जागा ना म्हणून मातशी शिकोवपाक दवरलो. आतां तेमी थंयच्यान हालोवपाक पळयनात. आमकां शाळेक खाली एक आसा, शाळेक शिफ्ट कर म्हळ्यार तेमी करूं सोदनात. तुम्ही हेजे बद्दल कोणाक सांगलेले आमदाराक सांगले, तवडकराक सांगले, सगळ्यांक सांगले. मागीर तेमी आतां फुडें करता म्हणटा तेमी तेमकां अजून शाळेंत शिकोवंक जायना म्हणून सांगतात. हांगा सगळी फॅसिलिटी आसा बालवाडी भुरग्यां खातीर? ना, उदक सगळें आसा हांगा? उदक ना, शाळेंत आसा. शाळेंत सगळें आहा, बाथरूम आहा, उदक आहा, म्हणजे टॉयलेट आहा. हे भुरग्यांक टॉयलेटी थंय वचपाक पडटा काय भायर करता? भायर करतात हांगा. आमगे कृष्णा श्रीकृष्णाचें देवूळ आनी हातूंत बालवाडी चलता. आमकां हांगा कितें कसली मिटींग येता जाल्यार कितें करता जाल्यार आमकां आनी जागा ना. आनी ती बालवाडी आमी शाळेक एक रूम खाली आसा, थंय व्हर म्हणल्यार ती आयकनात. आनी भुरगीं शाळेक फक्त 6 भुरगीं आसा आनी 2 रूम आसात. एक रूम खाली आसा, थंय व्हर म्हणून सांगलें. ते आयकना. आमी हांगा पयसान शिकयता आनी कितें अशें करून शाणेपण सांगता. बालवाडी फॅसिलिटी सगळ्या? बालवाडी फॅसिलिटी कांयच ना. भुरगीं भायर मुततात, खेळपाक सुद्दां तांकां जागा ना. शाळे कडेन ग्रावंड आसा, टॉयलेट आसा, सगळी फॅसिलिटी आसा. थंय भुरग्यांक गेल्यार कांयच प्रॉब्लेम ना. आनी हांगा लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे कितलेशेच वॉल चढाव आसलेल्या कारणान कितलेशेच एक्सिडेंटी हांगा गाडी ज्यो आसा भितर घुसलेले आसात. आता खंयचेय भुरगे समज ते हाडीच्यान वयता आसतना गाडी येयली, कारण बीच रोड हो येयली गाडी जाल्यार खंय तरी ती भुरग्यांक बी खंय तरी मोपूंक शकता. सो हेजो एक भंय आसा. तशेंच हे गांवच्या लोकांनी कितलेदाच हे स्थानीक आमदार जे आसा रमेश तावडकर हेका कितलेशेच सांगले तरी सुद्दां लोकांचें म्हणणें आसा की खंय तरी कोणूच हांगा हे बालवाडीचे संज्ञान घेवपाक तयार ना आनी नवी बालवाडी बांदपाचे अजून पर्यंत कांयच उलोवपाकय तयार ना. सो हे गांवच्या लोकांची मागणी आसा सरकारा कडेन की जाता तितले बेगीन हांगा ही जी देवळाक बालवाडी चलता ती खंय तरी नवी खंय तरी बांदची, जेणे
देवळांक देवाची पुजा करपाक मेळटली आनी भुरग्यांक शिक्षण सेपरेटली घेवपाक मेळटलें. तो तुमचे कितें सांगूंक सोदता तुमी हेजे बद्दल? बालवाडी तुमकां दुसरे कडेन बांदून दिवची अशें म्हणून? आमी गव्हर्मेंटान आला तळोगराक आनी आमदाराक तेमकां दुसरी बांदून दिवची म्हण. आमकां कृष्णा मंदिर आमकां खाली करून दिवपाक जाय तेमी. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.